तेन्ना पवित्रपण तुझें पळयतना तुझ्या उपकाराची नोंद लायता म्हजे वंदवणे पयस जाता तुझीच मुखार संतोष भोगता म्हाका येवंक तुजे बेगीन म्हज्यो कुशी सोपून जाता तुझ्या सासऱ्या म्हज्यो वंदवण्यो पयस जाता तुझीच मुखार नमस्कार तुका करता दुनिया हांव तुझ्या कारा नमन करूं तुका नमस्कार तुका करता दुनिया हांव तुझ्या कारा नमन करूं तुका दुनियाच्या दुनिया रायांच्या राया देवांचे देवा तुझी वदी म्हूण तुझे मुखार तुझ्या फुडें आवाज सांगून हांव जाणा हांव जाणा म्हजो सगळो भार म्हजी सगळे हुस्के आनी कोंदी म्हजी सगळीं दुखां सगळे म्हजे रडणे दुनिया तुवें तुजेर घेतला 12 वरांचेर तुका एक कुर्सार केलायलो आनी 3 वरांचेर तुवें हे 3 वरां कश्टून तुवें म्हजे खातीर चुकून म्हजो मोग दाखोवचे खातीर हे बादके सगळे मोग दाखोवचे खातीर रान सोडलो तूं तो देव हे साय लॉर्ड तुका When I gaze into your holiness, when I look into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you, when I gaze into your holiness, when I look into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you, I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. I worship you. I
worship you. The reason I live to worship you. Aku sangka kau sapotana tuja kursa chitingshi nodolaita moso borso vata tukas podo Krisi jivi so pensata mon sana sabu Tu moje kadi puno shivon salai muno Moso pobo borbo so vata Tu kas puru Namaskar Tuhan Kurda dunia Au cuca karya Noman kuru Tuhan Namaskar Tuhan Kurda dunia Au cuca karya Noman kuru Tuhan We worship you, God. You are mighty, God. You are power. Power. Yeshua, Jesus, Son of David, have mercy on us. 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 Mercy on us. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Open our hearts and mind and soul. All are being we surrender right now for your greater glory, O Lord, for your greater glory. Glory, your mercy upon us, your mercy on us. All those who are longing for your grace and power, your power and grace, your power and grace, your power and grace. The power in this flow. Mercy. Kakukur dunia. Jesus David chapta amchi kakukur. Jesus sakya kanadi kakukur.
जे कुछ सगळे गोबायलांची काकूतको जे जी सगळे डेंग्यू मलेरिया टायफॉइड चिकनगुनिया कॅन्सर ब्लड ट्यूमर ब्लड कॅन्सर जाल्याची ट्यूमर जाल्याची काकूतको दुनिया दोरेका राष्ट्राची काकूतको दुनिया दोरेका मिशनाची काकूतको पाद्री माद्रीची विश्वाची काडिलांची काकूतको दुनिया काकूतको Book of Psalm 35 verse 9 8 चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्वर कितलो मोवाळ गोड सर्वेस्वर कितलो मोवाळ गोड चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्वर कितलो मोवाळ गोड कोणाक 10 वर्सां जालीं कोणाक 20 जालीं 30 जालीं 40 जालीं 50 जालीं 60 जालीं 70 जालीं अजून देवाक चाकोंक ना अजून देवाक आमी चाकलो ना देखून देव कोण तो आमी नकळो We do not know who is God. What is God? What is God? आमकां अनुभव ना कित्याक आमी देवाक चाकलो ना आमकां ह्या देवाचो अनुभव ना कित्याक हो देव आमकां मेळ्ळो ना हे देवाक आमी पळयलो ना कित्याक हे देवाक आमच्या जिवितान आमी सोदलो ना देखून चाकून घे आनी पळय सर्वेस्वर कितलो मोवाळ गोड
उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. आनी जेजू थंयसरलो भायर सरलो आनी तिराच्या आनी सिदोनाच्या प्रांतान कोड सरून गेलो. आनी हांव चिंत कानाची एक बायल आपल्या प्रांतांतली भायर सरून अशी वयली मारूंक लागली. सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. म्हजी दुवेक देंवचार जबर पिरापी दिता. पूण ताणें तिका जाप दिली ना आनी लागीं येवन ताचे सीस ताचे कडेन अशें परतूंक मागताले. तिका वचूं दी, ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें पोर्तुगाल म्हणलें, देवान म्हाका फक्त इस्रायलाच्या घराण्याच्या सांडलेल्या शेळ्या तांय धाडला. तरी पूण लागीं येवन ती ताचे मुखार सरपटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. आनी अशी जाप दिली. भुरग्याचें खाण काडून त्या सुण्याच्या पेट्यांक उडोवंक म्हळ्यार सारकें न्हय. तिणें म्हळें, खरें सायबा. पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेडे खातात न्हू. तेन्ना पोती पाडून चिजून तिका म्हळें, हे बायले, ओट तुजो भावात, तुका जाय तशी जावं. आनी तिची धूव तेच कुडीक बरी जाली. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे. भाकाडी तुका क्रिस्ता. बसूया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हाकाच्या बाबडीनो, आमी न्हू सगळ्यांक एक बऱ्यांतलें बरें गिफ्ट दिवंक शकता. आनी हो गिफ्ट कोणूच व्हरोंक शकना. हो गिफ्ट कोणूच व्हरोंक शकना. कसलो गिफ्ट दिवंक शकता आमी एकामेकाक? बऱ्यांतलें बरें देणें, बऱ्यांतलें बरें गिफ्ट कितें दिवंक? आतां तुज्या फ्रेंडाक, कोण एक तुज्या फ्रेंडाचो बर्थडे आहा वो कितें आहा, तूं कितें बऱ्यांतलें द बेस्ट थिंग यू वॉन्ट टू गिव. व्हडल्यान एक ताळेची भेट आमी देवाक भेटुया. बऱ्यांतलें बरें देणें म्हणल्यार द बेस्ट गिफ्ट इज युअर प्रेयर. बेस्ट गिफ्ट यू कॅन गिव टू युअर फ्रेंड and even enemy. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बऱ्यांतलें बरें देणें, बऱ्यांतलो बरो गिफ्ट आमच्यांनी दुसऱ्याक दिवं येता तो म्हणल्यार आमचे मागण्यो प्रेयर्स. पण आमकां तें दिलो नाका. आमकां तें जाय. हांव तुजे खातीर कोण मागता म्हळ्यार धर तुका धर तूं. हांवें तुजे खातीर मागलें फावडी न्हू. बऱ्यांतलें बरें मागणें आमच्यांनी दुसऱ्या दिवं येता. आनी तितून भर पावर आहा, तितून भर शक्ती आहा. तें न्हू देणें एका कोणशा सान दुसऱ्या संवसार दुसऱ्या कोणशा कितें जाता पावता. तुवें तें पोस्ट करपाची गरज ना. तुवें फकत मागपाची गरज. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थोडं सदां न्हिदता आसतना न्हू जाय जाणांचो उडगास करता हांव, जो मना येता तेंचो. आनीक हांवें थोडा उडगास केलो ना जाल्यार म्हाका देव मदें मदें उठयता.
3 उठटा केन्ना 2 उठटा हांव नको हांव कित्याक उठलो तो कोणा खातीर मागपा उरलो आसतलें कोण तो उरलो आसतलें आयज म्हणटा बाबा न्हू हे संवसारांत आसतना आमच्यांनी दुसऱ्याक हें मागणें इंटरसेसरी प्रेयर दुसऱ्या खातीर मागप हें आमकां व्हडलें देणें आनी देवाचें उतर अशें म्हणटा ज्या मापान तूं दिता त्या मापान तूं जाय जाणां खातीर मागता तूं जाय जाणांक कितें दिता मागणें दिता तूं जाय जाणांक बरें दिता देव कितें करता दामून चेपून वतसर तुजे उटीन तुज्या जिवितान घालता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आमी आतां एका बायलेची खबर आयकुल्या मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 21 एक बायल मेळ्ळी आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 21 to 28 ह्या 8 वडींनी एक बरी बायलेची खबर मेळ्ळ्या कोणाची एका कोणाची दादल्याची बायलेची एविसन बायलेची खबर आनी ही बायल कोण जाणा ती तीर आनी सिदोन म्हणटा त्या गांवांतल्यान जेजू वेतालो खंयसान वेतालो तीर आनी सिदोन म्हणटा गांवांतल्यान जेजू वेतालो खरें म्हणल्यार बऱ्या मनशान हे गांवांतल्यान वचूंक जायनासलें बरो गांव न्हू तो बरो गांव न्हू तो पूण बऱ्या मनशांनी खंयच्या गांवांतल्यान वचूंक जाय बऱ्या आनी वायट मनशांनी खंयच्या गांवांतल्यान वचूंक जाय वायट पूण जेजू गेलो तो गांव कितें बरो वायट आनी वायट गांवांत रावतात तो लोक कसलो वायट कोण चिंतात बरें म्हणटात ते जे कोण आमी बरें म्हणटात ते चिंतात हो गांव वायट देखून हे गांवांत रावता तो सगळो लोक कितें वायट कोण चिंता बरें म्हूण मनान चिंतात ते पूण बरें आसता हांव नको आनी जेजू ती वाटेन वेता आसतना एक बायल आयली आवचीत एक बायल आयली खंयच्या गांवची सुदात काना म्हणटा ते गांवची एक बायल आयली खंयच्या गांव काना म्हणटा थंयसरली एक बायल आयली आतां काना म्हणटा ते गांवांत कितें जालें कानाची बायल म्हणल्यार हे कॅनानाइट्स एंड जू हे सारके इतले व्हडले दुस्मान की मेळ जाल्यार कितें जातलो मेळ जाल्यार दुस्मानाक कितें जातलो घास मारतना कितें जातलो मांस जातलो मेळत जाल्यार घास मारतलो आनी रगत पियेतलो कोणाचें दुस्मान इतले व्हडले दुस्मान हे कॅनानाइट्स एंड जूज जुदेव आनी कानाच्या लोकांक कितें जायना आसलें पडना आसलें आनी मेळत जाल्यार ते एकामेकाक कातून खावपाची अशी परिस्थिती आनी असल्या गांवची कोण आयली बायल आयली म्हाका बायलेन चूक केली तुमगेर जेवण ना जाल्यार कोणागेर मागता तुमी जेवण कोणागेर जेवण मागता तूं यो तूं कातोत्ता तेंगे जेवण मागतली उपाशी मरोंक लेगून तयार आसतली पूण कोणगे जेवण नाका कोणागे नाका दुस्मानागे जेवण नाका हांव ती उदक ना ताणें मेल्या लेगून उपकारता पूण तेंगे दारार वचपाना आनी हांव वचूं अशी ही परिस्थिती सोज म्हळ्यार तुमी ही बायल
कोणाच्या दारार मारता? दुस्मानाच्या दारार मारता. जेजू जुदेव. जेजू कितें? जुदेव. दुस्मान कोणाचो? एक कानाच्या लोकांचो दुस्मान. कानाचो लोक या जुदेवाचो दुस्मान आनी जुदेव या कानाच्या लोकांचो दुस्मान. म्हणजे हेंकां दोगांय कडेन पडना आसलें. आनी ती ही बायल दुस्मानाच्या दारार मारता. कोणाच्या दारार मारले तेणें? कोणाच्या? मारूंक जाय. मारूंक जाय. दुस्मानाच्या दारार केन्ना केन्ना कित्याक? आनी दुस्मानकाय वाडोवपाक. कित्याक? दुस्मानकाय काबार करपाक. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 आनी बायल व्हडल्यान बोब मारूंक लागली. उयले मारूंक लागली. दुस्मानाच्या दारार मारला आनी कितें कोत्ता? उयली मारता, बोब मारता. कितें म्हणलें तेणें एविसन? तुम्ही म्हणटी तूं हेज्या म्हणूना बोब कशें मारता जाणा तुमी? मार रे, मार रे. तितल्या फोर्सान बोब मारूंक लागली ती. जेजू दाविदाच्या पुता अशें म्हणोना तेणें. कितें म्हणलां थिंगा? उयल्यो मारल्यो, बोब मारली. आनी ही बोब येतली आनी हे बोबेन ती एकूच म्हणटाली कितें? सायबा व्हडल्यान सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. आनी पड व्हडल्यान सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. कोण बरें उलयता तें आयकूंक बरें दिसना? दिसता दिसना? थोड्यांक आवाज बी आमचे भाशेन न्हू. थोड्यांक आवाज बरें आयकून दिसता. थोड्यांक सारको हर बेब्या भाशेन कावळ्या भाशेन बोवाळ घालीत आसताय. आवाज आयकूंक बरो दिसना. आनी थोडे सारके मुये कितें उलयता न्हू कोणा खबर. तेंगे थोडे फावट सजमना. म्हणटरी ही बायल व्हडल्यान बोब मारताली, हुयेल मारताली, रडटाली. आनी हे रडण्यान ती अशी म्हणटली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. म्हजी काकलूत कर. मागीर म्हजे दुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. आनी बोब मारता आसतना दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. म्हजी दुवेक कितें करता? देंवचार पिडापीड दिता. तिणें ही विनंती कोणा खातीर केल्या? दिमेर पडली ती. कोणा खातीर? कोणा खातीर? आपल्या खातीर ना. कोणा खातीर? दुवे खातीर. आनी तिणें दुवेची काकूत कर म्हणलें ना. कोणाची काकूत कर? म्हजी काकूत कर. तेणें मुगे भाशेन चूक केली दिसना तुमकां? चूक करूं ना म्हणटात तुमी. कित्याक चूक करूंक ना तिणें? तिणें मुगे भाशेन तुमगे भाशेन कित्याक चूक करूं ना? दुये खातीर मागता. पूण म्हजे भाशेन म्हाका दिसता सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी दुवेची अशें म्हणूं जाय आसलें. म्हणलां ना, अशें म्हणलें ना. पूण तिणें कितें म्हणलां? सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. बाबडो कोणा खातीर कोण मागता? ही ओस्तरी आपले दुवे खातीर मागता. म्हणल्यार सदां न्हू आमकां दूख सजमना. दुसऱ्याचें दूख सजमता? केन्ना सजमना. आनी कित्याक सजमना? दुसऱ्याचें दूख, दुसऱ्याची पिडा, दुसऱ्याचो रोग, दुसऱ्याचें एकसूरपण, दुसऱ्याची भूक, दुसऱ्याची तान कित्याक सजमना? कित्याक सजमना? कित्याक सजमना दिसता तुमकां? कित्याक आमगे सगळें आहा. आमगेर सगळें तुमगेर नाल्यार आमी कितें करपाचें?
तुमगे नाल्यार आमी कितें करपाचें तुमगे तुमचें दुसऱ्याचें दूख सजमतलें जाल्यार दुसऱ्याच्या आंतकोड्यांनी दुसऱ्याच्या काळजान दुसऱ्याच्या भावनांनी आमी भितर सरूंक जाय म्हजे शूज पळयात म्हजे सॅन्डल पळयात म्हजे ड्रेस आहा ते म्हाका कितें पुरो म्हाका तुजें कित्याक पडलां पूण तुजें ड्रेस जेन्ना हांव घालतां तेन्ना हांव जाणा तें ड्रेस कितें जाता म्हणून धाकटें जाता व्हडलें जाता म्हणून हांव दुसऱ्याच्या जिवितांत भितर सोदतां तेन्ना म्हाका दुसऱ्याचें दूख कळटा हांव दुसऱ्याच्या जिवितांत भितर सरना तो पर्यंत दुसऱ्याचें दूख कळना आनी जाका दूख कळ्ळें ना ताच्यान दुसऱ्याच्या दुखान वांटो घेवपाक जायना ही वस्तूरीन आपली दूख कशी कश्टवता कशी वळवळटा हे दुयेचें दूख कोणाचें केलें आपणाचें केलें हांव कश्टवतां आनी देखून तेणें म्हणलें सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी दुयेची होय ह्या विशय कितें म्हणलें सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर भावणो कितल्या घरांनी कितलो लोक कश्टवता कितले बायलो कश्टवतात कितले दादले कश्टवतात कितलीं भुरगीं कश्टवतात कितले तरणाटे कश्टवतात कितले पाद्री माद्री कश्टवतात आमी तांचे खातीर मागतले जाल्यार कितें करूंक जाय तांच्या दुखान आमी वांटो घेवंक जाय प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पण बाबा न्हू दुसऱ्याच्या दुखान वांटो घेवपाक न्हू थोडे फावटी आमकांच ना म्हणचें पडटा कितें म्हणचें पडटा आमकांच ना म्हणचें पडटा दुसऱ्याच्या दुखान वांटूंक दुसऱ्याक सजमून घेतलें जाल्यार म्हज्यो आयडियार आनी म्हजें कितें तें फाटली दवरून ताचें कितें करचें पडटा आयकुचें पडटा दुसऱ्याच्या काळजांत तूं भितर सरूंक सोदताय पयलें हांवें म्हजेच काळीज कितें करूंक जाय उक्तें करूंक जाय हांवें म्हजें काळीज बंद करून दवरलें म्हज्या दुसऱ्याचें आयकूंक ताका दुसऱ्याक सजमूंक जायना जायते फावटी सॅक्रिफायस करचें पडटा फावटी न्हू दुसऱ्याच्या काळजांत भितर सोदता तेन्ना तुजें काळीज न्हू अदीक बरें उरता हे काळजांत जायते जाणांक जागो मेळटा जायते जाणांक एक सांग अशी हांव धाकटी एक मुवी पळयतालो धाकटी ती स्मॉल क्लिप म्हणटा तें एक भुरगो ताचो बापूय आनी ते दोगांय ट्रेनीन वयताले वयता आसतना त्या भुरग्याचो एक न्यू शूज नवो ताणें मोशे घेतलेले एक शूज पडलो ट्रेनीन वयता आसतना शूज कितें जालो पडलो आनी पडना फुडें त्या भुरग्यान कितें केलें आसतलें एक पडलो एक पांयां उरलो आनी एक कितें जालो पडलो एक तेजे पांयान आहा आनी एक कितें जालो ट्रॅकाचेर पडलो कितें केलें आसतलें ताणें वॉट ही कॅन डू आमचे मिरा सांगता ताणें तोय उडयलो आसलोलो एक उरलोलो तोय उडयलो कित्याक उडयलो दिसता तुमकां तो बोवाळ मारली ना अरे शूज पडलो बोवाळ मारली ना रडलो ना पूण एक पडलो एक ट्रॅकाचेर पडलो आनी एक खंय उरलो पांयांक उरला पूण मिरान सांगता ताणें तोय उडयलो वय तोय उडयलो कित्याक उडयलो ताणें कित्याक एक शूज तुवें पडना फुडें तेजे भाशेन एक भुरगो आसलो
कोणा भाशेन त्या भुरग्या सारको त्या भुरगोपळ आहलो तेजी एजीचो तेज्या वर्सांनी एक भुरगो आसलो ताणें तो शूज सगळा पडना फुडें त्या भुरग्यान तो कितें केलो काडलो एक शूज एक मोसो ह्या भुरग्या लागीं आसा आनी एक मोसो बरें तो एक शूज घेवन ह्या सकल ट्रॅकाचे आहा त्या भुरग्याक कितें यूज आहा तेजो कांय ना बरें एक शूज तो भुरगो ट्रेनींग आहा ताका कितें उपेग आहा ना बरें दुसरें ताणें तो कित्याक उडयलो आसा तुमकां आं ताचे कडेन ना म्हूण आनी कितें जावं येता आं वय त्या सकला ताका दोनी घालूं येता पूण तेचो मुगो तो म्हजो तुका कित्याक पळय तेजे पांयान आसलो आसतले आतां हेजे पांयान ना मुगो देडी न्यू शूज घेतलेले आतां हेजे पांयांक नात पळय वो ना न्हू हेजे पांयांक नात एका घालपा म्हूण घेतलेले हा आनी कारण कितें जाणा ट्रेन वेता ट्रेन वयता मुखार वयता न्हू तो भुरगो वो शूज घेवन वो तेगे पडलेलो तो शूज घेवन ताका दिवपा वयता कोणाकू त्या भुरग्याक तो शूज घेवन दिवपा वयता भुरगो तो धांवता ट्रेन कितें करता ती आनी फास्ट वयता म्हणटरी हो म्हणटा हो ताका पळयता तो शूज घेवन एका दिवपा येता तो आनी ट्रेन आनी फास्ट वयता हो भुरगो चिंता आपल्या मनान हो कितलो फास्ट धांवलो म्हूण ताच्यांनी हे ट्रेनी बरोबर येवन हो शूज म्हाका दिवपाक जावचें ना म्हजोच तो न्यूज तो आजूच घेतलोले आजूच हो शूज घेतलोलो घालता ती थंयच आसा म्हणटरी हो काडटा हो शूज घेवन येता ताका दिवपाक ट्रेन फास्ट वयता तो म्हणटा हें बरें जावचें ना हांव म्हणटा हो शूज काडटलो आनी शेवटून मारता कित्याक तो धांवन धांवन तो मारलो शूज भितर पडटलो आनी त्या भुरग्याक मेळटलो तो म्हाका दिवंक सोदतालो पूण त्या धांवता त्या भुरग्या कडेन ताका दिवपाक जावचें ना देखून तेजे हांव ताका दितलो आनी तो शूज काडटा आनी शेवटून फाटल्यान ट्रेनी फाटल्यान मारता आनी मागीर तो भुरगो ते दोनूय शूज घेता आनी ताका हालयता आनी थँक्यू म्हणटा पूण बाबड न्हू आमी जायते करूं येता जायते दिवं येता आनी दिता तेन्ना तूं खुशाल जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सिंपल कोणाक हांस एक स्मायल कितले पयशे पडटात एक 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 पाट हांसपाक कितले पयशे पडटात आं मागीर कितें हांसले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 स्मायल स्मायल समवन अभी कोणाक दूख आहा तें न्हू आनीक म्हाका कोण सांगता इफ युअर गॉडली स्मायल गॉड वील ते म्हणटा तुमी पळयलां तें आयस भायर काडलो उपरांत गोट आसो कितें जालो सारको सारकें उदक जावन नाच जाता स्मायल पूण बाबडी न्हू आयज हे बायलेन जेजू कडेन मागलें जेजून हे बायलेक बरे भाशेन घेयली पळयात verse 23 पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना जेजून जाप तर करूंक जाय आसलोली केल्या तिणें बोब मारल्या हुयेली मारल्यात जेजूच्या खाणारी झाप पडल्या आसतली पडोंक ना पडल्या आसतली पडल्या जाल्यार जेजून जाप करूंक नाका आसलोली जाय जाणां म्हणटात फादर आमी जायत मागणें केलें जायत रितीर केले जायत मिसां आयलीं पूण जाप येयली ना
झाप येयली ना. आनी झाप येयली ना म्हूण ती झाप उलोवपाची, बोब मारपाची, मागणें करपाची, रेतीरा वचपाचें कितें करून दिताय? सोडून दिताय. पळयात, जेजून ती बायलेक झाप काडली ना. व्हडल्यान बोब मारले तिणें, व्हडल्यान बोब मारल्या, हुयेली मारल्यात. मागीर आनी लागीं येवन ताचे सीस ताचे कडेन अशे परातून मागताले. भावणो, देव जाणा तुवें मागलोलें तें तुका दिवंक ना. कित्याक दिवंक ना? हांव नको. पूण जेजून हे बायलेक कित्याक जाप काडले ना? तुमकां कित्याक दिसता हे बायलेक कित्याक जाप काडले ना? आतां शिष्य सांगतात, अरे ही ती कोणा बायल खंयची येयल्या काना म्हणटाय ती हाड फाड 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 करून बॉल मारता. म्हणजे दुवेचे देवसार मारता, काड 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 कितें करता ती खबर. मातशें ही करना कितें करी? तुम केन्ना कोण झगड आसूं पयलें? हां, केन्ना झगड आसूं चोयलें? हांवें जायत पाट पयलें, पूण हांव गेलो उपरांत बंद जालें. हांवें म्हळें आनी मातशें लेट पावूंक जाय आसलो. थोडी फावट जाप बी कोन्ना हांव. कोणा विजिटा बी गेल्यार ती सारकी साम लागता सामकी हाड फाड. मागीर थोडो वगूत रावता. हिंगा हे लोक कितको झगडटाय, त्या गांवचो लोक कितको झगडटाय. हांव कोणची बायल चड पावरफूल आहा, खंयची बायले चड. आनी मागीर सगळें आयकलो उपरांत, ओ गो केशें हाय गो? मागीर आवाज कितें? मागीर आवाज कितें? बंद. म्हणटरी ही बायलेन सीस आयले, पूण जेजून कित्याक जाप केली ना ते बायलेक? जेजूक जाय आसलें तिचो बाबात तपासलो. निमणे उतरां पळयात, निमणे उतरां पळयात. पयलीं जेजून ते बायलेक कितें केलें ना? जाप केली ना. व्हडल्यान बोब मारता ती. जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर, म्हजी दुवेलो देंवचार काड. व्हडल्यान बोब बोब बोब. काय आवाज ना. कित्याक? तिका बाबा तितलो नासलो. ती कितें चिंताली? आमकां देव ना, आमकां देव ना. आमी देवसाराक सोडलेली पोरसां कॅनानाइट्स. आमी देवाक वळखना आनी देव आमकांय बी वळखना. आमी कोणाची कोणा खबर. आनी जेजू मागीर मुखार पळया थिंगा कितें म्हणटा तो. ते सीस बेजार जाले. कित्याक बेजार जाले सिसू? कित्याक बेजार जाले? तिका वचून दी, ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पयलीं बरें कोण आयकलें आसतलें. आनी मागीर कान कितें जालें सारकें फुटोंक लागलें. ही बायल पळय आयजन आमकां हिंग रावपा दिवपा ना इतलें व्हडल्यान. तिका मातशें कितें कर दी? वसों दी, वसों दी. मातशें कितें करपा जाल्यार कर. मातशें तिका धांवडेन घाली. वयत ती वचनी. मागीर आमी मातशें सुटले. मागीर पूण ताणें परतीपालून म्हणलें, देवान म्हाका फकत इस्रायलाचे घराण्यांचे सांडलोल्या शेळया तांय धाडला. ती बायले खातीर हांव येयलो ना. ती बायल आमगे कोण न्हू. ती बायलेक हांवें कित्याक पावपाचें? त्या तरणाट्याक हांवें कित्याक सांगपाचें? तें कितें कोत्तें? कोन्नी. तुमकां जाय तें करे, आमी आमकां जाय तें कोत्ताय. तें वांकडें जावं तें तिकडें जावं पडलो ना. पूण हे भाशेन जेजू चिंतना आसलो. हे भाशेन कोण चिंताली? एक कॅनडाची बायल चिंताली. तिचो लोक चिंतालो. ते भाशेन तेंचो गांव चिंतालो. आमी सुण्याक आसाची. आमी सुणी, आमी माजरां, आमी दुकरां, आमी माकडां, आमी देवा गेली न्हू. कोण चिंतालो? ते बायलेचो लोक, कॅनानायट म्हणटा तो लोक चिंतालो. ताका लागून जेजू म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायलाच्या सांडलेल्या शेळ्या सरशीं धाडला. ती चिंताली सरवंडार येतलो, देव येतलो. फकत हे इस्रायला सवें, दुसऱ्या सवें न्हू, म्हजी सवें न्हू. ही हो लोक चिंतालो. मागीर तरी पूण लागीं येवन ती ताचे मुखार सरपोटली. वयस काय बरें उतर पळय तें. तिका सांगलें, हांव तुजे खातीर येवंक ना. तूं वच बेश्मेर. अशें म्हणलें.
तुरी आसतना कितें केली ती वचूंक जाय आसलोलें गेल्ली बायलो गेली कितें केली लागीं आयली कितें म्हणलां लागीं आयली 2 फातर घेवन येयली आतां तूं दिता वो दिना ना फोडटा अशें ना लागीं आयली आनी कितें केलें सोरपोट पडली प्रॉस्टिट्यूट खाला जमनीक पडली सोरपोट पडली काल हांवें सांगलां तुमकां मागणें करता आसतना जायते तेस जायते करात हांव करनाका म्हणना पूण मागणें करता आसतना देवा मुखार पयली वस्त करूंक विसरनाका कितें करपाची सोरपोट पडपाची ही बायलेक सांगलें हांव तुजे खातीर येवंक ना तुका म्हज्यान दिवंक जायना तूं वच अशें म्हणलें आसतना ती लागीं आयली कितें केली लागीं आयली आनीक सोरपोट पडली सोरपोट पडो म्हणल्यार तूं देव आनी हांव दूल आनीक माती तू सोरपोट विदार सर्वशक्तिमान प्रभु है तुम सर्वशक्तिमान प्रभु है हे ती स्वत मानून घेतात आनीक आतां जेजूक पळय माय मुखार जाय ते पळयात आनी उपाय ना देखून मागणें करता आसतना विसन मागणें करता आसतना देवा मुखार येता आसतना मानून घे सोरपोट पड काल सांगला तुमकां हांवें सोरपोट पडटा तेन्ना बेश्टो सोरपोट पडनाका काल तुमकां ग्लासाचें एग्जाम्पल दिल्लें कसलें ग्लास कांट्यांनी फुट्यांनी सगळें कितें भरलेलो आहा तो कितें करपाचो हाली करूंक जायो तो ग्लास भरलेलो आहा तो हाली करपा जाय जाय जाणां हाली करपा न्हू घेवन भोंवतात कितें वर्स जालें कोण जाणा घेवन भोंवतात माथ्यार मानतो हाली जायना न्हीद पडना भलायकी मेळना मागलोले कांय मुखार वचना कित्याक तो ग्लास हाली करपा जाय म्हूण ती ग्लास हाली करपा जाय कळटा तांकां पूण तो हाली करपा अशें घेवन भोंवल्यार जालना तो ग्लास असो आहा तो कितें करपा जाय म्हूण सांगलां काल कितें करपा जायो आनी एक घडये कितें जालो हाली जालो तूं देवा मुखार हे सगळो भार हे सगळे विचार हे सगळे प्रश्न घेवन तूं सासंगी पडटा आनी हें मन हें काळीज ही कूड आनी आत्मो खाली करता तेन्ना देव तो कृपेन भरता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 मनान कांय चिंतना येनात सगळीं चिंतनांनी घुसपल्लो आसा सासंगी पड खाला पड आनी हाला पड आनी कांय मागणें करनाका हो ग्लास पळय भरलो कडेन आहा हें मन पळय भरलो कडेन आहा तें कितें करी खाली कर प्रेज लॉर्ड पूण हे बायलेन जेजू मुखार लागीं आयली आनी सोर पडली देखून खंयच्या इगोर्जीन खंयच्या कोपेलान खंयसर वो तुमच्या पर्सनल रुमान सासंगी पड आदी न्हू आमचो लोक बरो तो म्हाका थोड्या घरांनी वचपाक उमेद दिसता थोड्या घरांनी आजून थोड्या घरांनी हांव सांज दिसता आसलो थंयसर लोक म्हाका तेंच्या घरांनी बरें दिसता वचपाक बरें न्हू धाकटी कोपेलां न्हय तेंच्या घरान कोपेल टायप कशी आनी ती न्हू सगळीं ते ओलतेरी मुखार सासंगी पडटात धिमीर रावन आख्खो तेस करतात तेंगे रावपाचें कूड सारकें धाकटें पूण तें मागण्यांचें कूड कितें व्हडलें पूण भोंगो आतां जाय ते चेड्याक एक रूम चेडवाक मास्टर रूम बायलेक मास्टर रूम घोवाक मास्टर रूम सगळें मास्टर रूम आनी घरान ओलतेर आहा तिका ते मायक्रोस्कोप लावपा पडटलो कांय दिसती पडटा ना जागो आहा मागणें ना एक लायला थिंगा धाकटोच कोण जाणा आहा ना प्रेज लॉर्ड
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आणि आता सोरपोट पडून ते बायलेन सो लागीं आयली ती कितें केली जेजूक लागीं आयली जेजून एकटो सांगलो कितें कर म्हणून पयस वच म्हूण पयस वच म्हूण पयस वच म्हण जाल्यार वयत म्हणटा आसलो आमगेली पूण ती पयस गेली ना कितें केली लागीं आयली आनी उबी रावली ना कितें केलें जेजू सांगलें तिका सुरपोट पड म्हणून वय मेळना ना लागीं आयली आपल्या वचूंक ती लागीं आयली आनीक सोरपोट पडली हो तिचो भावात दाखयता तिका तूं भावात नासलो जाल्यार पाड पड तुजें शिराप पड तुजेर आमगे लोकूय तुमचे शिरापू घाताय कोणाचेर जुदेवांचेर तुजेर शिराप पडूं पाड पडूं अशें म्हूण कितें करता आसली वयता आसली न्हू वचचे नासली कित्याक तांकां ह्या जुदेवांक आनी कॅनडा तांकां कितें जायना आसलें पडना आसलें दुस्मान ते व्हडले कासाचे दुस्मान आनी ती सोरपोट पडली आनी सोरपोटून तिणें मागणें केलें सोरपोट पडून तिणें कितें केलें मागणें तें धाकटें मागणें कितें मागणें तें तिणें मागलें सायबा म्हाका पाव धाकटें मागणें 3 उतरां कितलीं उतरां 3 उतरां कितें तें सायबा म्हाका पाव आनी जायतीं उतरां म्हणलीं जायती मागणी केली तिणें सोरपोट पडून देवाक लागीं आयली सोरपोट पडून देवा मुखार फकत 3 उतरां म्हणलीं कितलीं उतरां कितें उतरां ती सायबा म्हाका पाव सायबा म्हाका पाव सोरपोट पड आनी देवाक सांग 3 उतरां तुजी कर सायबा म्हाका पाव सायबा म्हाका पाव सायबा म्हाका पाव मागीर ताणें अशी जाप दिली अरे आजुनूय जेसू तिणें सायबा म्हाका पाव म्हणलें दिमेर सासंगी पडली लागीं आयली आनी जेसू आजून तिचो भावात कितें जालो ना ते वस्तुरेचो गोड जालो ना थोडी बेश्टी उतरांचो बोडबोड ताका जेजू म्हणटा ही पोरसां म्हाका होटांनी वाखाणटा पूण तांचें काळीज म्हजे वयल्यान कितें आहा पयस आनी पयस काळीज पयस आहा ही बायलेन बेश्टे तमाशा असो लागीं येयल्या ती बेश्टी दाखोवपा जाय म्हण कितें केल्या सासंगी पडल्या आनी जी बेश्टी म्हणपा जाय म्हण कितलीं उतरां म्हणल्या तूं 3 उतरां म्हणल्या कितें ती आजून तिका जेजू जाणा आजून तिचो भावात गोड जालो ना तूं इतलीं वर्सां मिसा घेताय वेलांकनी सायबीणची नोवेना केली वेलांकनी वचून येयली पूण भावात गोट भिरांसता तुमकां भावात गोट जालो ना ये बायलेचो बी भावात गोट जेजू भावात गोड जावपा कितें करताचो हें मुखार भुरग्याचे कान काडून ते सुण्याच्या पेट्याक उडोवचे म्हणल्यार सारकें न्हय जेजूचे आतां कितें म्हणलें का सुणे म्हणले कितें म्हणली सुणे कोणागे तुमी आयकलां तेंगे सुण्यांगे तेंगे कोण चड जालो म्हणून कोणा वस्तुरेगेर एक तेंगे सुणे जल्म आयलो म्हण केन्ना आयकलां कोणा एक सुणे आहले तेंगेर एक बरो बाबा जल्मला गुलगुलीत पोल्याचो आयकलां केन्ना सुण्यागेर कितें जातात सुण्याचे पेटे न्हू मनशांगेर मनशां न्हू वय ना पूण जेजून कितें म्हणलें भुरग्याचें खाण काडून त्या सुण्याच्या पेट्यांक उडोवप सारकें न्हय तूं कोण सुणे आनी चेडूं कितें सुण्या गेले पेटे सुण्यांगे पेटे आनी तूं सुणे जेजू ती बायलेक सांगता तूं कोण म्हणू कितें म्हूण सांगता आयकूंक बरें दिसना आनी तूं म्हणपाकूय बरें दिसना म्हाकाय सांग बरें दिसना पूण जेजू म्हणलें
तूं सुणें आनी तुगेलें चेडूं सुण्या गेलें पेटे वय वो ना सारकें आहा थिंगा वो हांवें सांगलें रॉंग आहा चॅक करात तूं आनी पळय वाचात चॅक करात तूं चॅक करात भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्याक उडोवचें उडोवचें म्हळ्यार सारकें न्हय न्हय आनी मागीर कितें म्हणटा ती पळयात ती बायल तिणें ती म्हणलें बायलेचो आत्तां पळय भावात दिश्टी पडटलो आतां खरो भावात केन्ना दिश्टी पडटा आतां दिश्टी पडटा खरें ती बायल कितें सोत मानता कितें विस्वास उरता तें आतां पळयात आतां दिश्टी पडटा पळयात तिणें म्हणलें खरें सायबा हा खरें सायबा हांव कोण पूण सुणे खरें सायबा म्हजी तूं कोण हा सुण्याचो पेट हांव सुण्याचे पेटे पेट मागीर तूं सुण्यागे पेटो हो पेटूल म्हण कित्याक ती हे भाशेन चिंताले आमी सुणी तेंचो लोक चिंतालो आमी सुणी आमगे जात सुण्याची आमगे जात सकयली आमगे देवा गेली न्हू आमकां मान दिवंक फावना आमी देवाची न्हू ही भाशेन ती चिंताली ती चिंताले आनी जुदेव तशें चिंताले जेजू तिची चिंतप कितें करूंक जाय बदलूंक जाय जाय पाटी चिंतप तूं बदललें जिवीत बदलता चिंतप बदलना जिवीत बदलना म्हणटरी जेजून एका तिणें म्हणलें खरें सायबा हांव सुणें पूण मागीर पूण आपले दोनयाच्या मेजा वेले दोनीर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात ना ते सुण्याचे पेडे खातात म्हणून कित कर हांव एक सुणें मागीर चेडूं बी एक सुणें तें कित दी चिकना कुडके होई लॉलीपॉप कित दी नॅश कितें मागलें तिणें कितें मागलां कितें मागलां ती बायलेन जेमेली सगळ्यांक कितें मागलां ती बायलें हांव सुणें आनी मागीर चेडूय बी सुणें सुण्यागे सुण्याची भुरगीं जातात सुणी जातात पूण कितें दी म्हाका वेले दोनीर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात न्हय म्हजे वाडले म्हणत खरें सायबा खरें सायबा पूण पूण आपल्या आपल्या दुनियाच्या दोनयाच्या मेजा वेले मेजा वेले दोनीर दोनीर पडटात पडटात ते ते कुडके कुडके सुण्याचे सुण्याचे पेटे पेटे खातात ना खातात ना तूं खरें जेजू तूं सारकें हांव सुणें पूण हांव नको येसा न्हू सुणें बी पोसपाक बरें न्हू हांव म्हाजी सुणें बी पोसता जाल्यार मागीर चुताय दवरचें हांव कित्याक अंजुना हांगासर एका सुण्यान एका भुरग्याक घांस मारलो आनी पाड मारलो आनी ताचे गुंगटे हिंगा मानेक घांस मारलो गुंगटेक घांस मारलो आनी हो भुरगो 7 वर्सांचो भुरगो मेलो म्हणटरी कोणें तूं सुणें पोसलें जाल्यार सुण्याक आतां ह्या सुण्या पोसलो मनीस बोणकोणीन आहा तुगे सुण्यान तर कोणाक घांस मारलो सुणें जबाबदारी न्हू घांस मारलो कोणें सुण्यान म्हणटरी सुणें जबाबदारी न्हू एक्चुअली सुणें जबाबदारी जावपा जाय आसलोलें मनशान मारला घांसू ना सुण्यान मारला म्हणून सुणें जबाबदारी आसा जाय आसलें कांय तो तसो ना तुज्या सुण्यान तर कोणाक घांस मारलो जाल्यार बोणकोणीन वचूंक जाय कोणें तुवें सुण्याच्या दोनयान पूण हांवें जाय जाणां सुण्याक पोसता हांव आय एम नॉट अगेन्स्ट सुण्याक पोसता माजरां पोसता कोणाक पोशीत तेंक पोशात पोशात पूण तुमी सुण्याक पोसून कोणाक त्रासान गायनाकाय तुजें बाबा न्हू आदीं सुण्याक पोसपाक न्हू सोंपें आसलें सुण्याक पोसपाक कितें आसलें सोंपें पूण आतां लोकां कडेन कितें जाला पयसो हांव नको खरें पयस जालें जाल्यार मनीस आजून उपाशी आहात थोडे एक सुणें हाडल्यार न्हू एक मनीस एक सुण्याची काळजी घेवपाक तेंचें जेवण खाण सगळें पळोवपाक तांकां हॉस्पिटलांत दोतोरागेर फातरागेर मातयेक गोबरेक व्हरपाक
आनी थोड्यांनी हें कोता आसतना आत दीस सुण्या ते उरला कांटे खुंटे हान ते बाडे खंयच्यान गुडगुडीसान ते गेले दोंगरा गेले कोण एक धरून ना तेच धरून गेले तेंची व्हडली टेन्शनां नासली आतां त्या थोड्यां बरें सारकें अशें करून सान गोवाक भायले सगळें भायर मारल्यार सामकें गुड्ड सुण्याक घेवन फोटो घाताय मनशां सामकें खुशीन आनी थोडी तोंड घालले किस ते आवय बोगूस म्हणजे आनी आतां हांव म्हणटा मनशां सुणी जालें काय म्हूण एक काळार सुणी भायर आसतालीं आमी भितर आसतालीं आयज सुणी माजरां भितर आमी बी भितर आमी सुणी जाले वो ती सुणे आहाय ती मनशां जाल्यार हांव नको तुमी पळयात आय हॅव सम क्वेश्चन मार्क सुणी मनशां जाले वो मनशी सुणी जाले ती हांव नको तुमी विचारा एकामेकाक आदले काळार तेंक बाडे ते इतले कांटे खुंटे कितें घात आतां स्पेशल तांदूळ पॅडिकी आनी हें आनी तें आनी तें आनी तें म्हजे लागीं एक माजर हाडिल्लें कोण पर्शियन कॅट म्हण हाडुल्लें तेका सांबाळटा म्हाका नाका जातालें हांवें म्हणलें बाबा कोण व्हराय तेका मातशें म्हजो जीव मोको जायना आनी तीच आनी जीव कोण सांबाळटलो म्हणून ही बायल सारकी आहा ती बायल म्हणटा कांटे हुटे गोटे कितें पडटा ते एक गोट पडलो तो गोटो सुणे पिड्यार करून नासलें माजर पिड्यार करून नासलें ते रावताले तो एक गोटो पण ही बायल म्हाका तूं मनीस म्हूण बसो दवरूं नाका पूण एक सुणें म्हूण आनी तो एक गोटो एक कांटो आतां नुस्तें सुण्यांक माजरांक स्पेशल नुस्त्याक आमी मनशां खावपाक नुस्तें मेळना पूण ते कांटे खायना आयची सुणी आयचे कांटे नाका तूं हा कित्याक ती जाणाय ते उपास दवरले जाल्यार तेंक मागीर दोतोराय वतले इंजेक्शन मारतले सल लायतले ती बाडे बरी मॉडर्न जाले आदली सुणी ती कितें मेळटा खायले आनी ती बाडे जियेली ही बायल ताका सांगता कितें म्हणटा ती खरेंच सायबा पूण आपल्या दोनयाच्या मेजा वेले दोनीर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात न्हू आनी जेजू आनी जाप ना जाप आहा जेजूक जाप आहा सुणें म्हणलें वय हांव सुणें ही ल्हान विकाय ही कितें ल्हान विकाय आनी ल्हान विकाय खंय मनशाक देवा बोले वता प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मनशाची ल्हान विकाय मनशाक आंज बुडो कोत्ता कितें म्हणलां हांवें कितें म्हणलां मनशाची ल्हान विकाय मनशाक कितें कोत्ता आंज बोडवा कोत्ता मनशाक आनी मनशाची गर्व मनशाक कितें कोत्ता आंज बोडव्याचें गर्व कितें कोत्ता तांकां सगळा फुडें देंवसार कोत्ता देंवसार कशें येयले जाणा तुमी केन्ना आयकलां देंवसार कशें येयले ते आयकलां ना देवान सगळे आंज बोडवे रोसले तातूंत एकटे आंज बोडव्याक एका तेंचे आंज आसले तांचे एकटे गर्व आयलें आमी सदांच देवा मुखार कितें सत्संगी पडुया हांव पडपा ना कितें आयलें गर्व आयलें आनी गर्वाक लागून तांकां देवासले पयस वचचें पडलें आनी थंयसूर ताका लागून ते कोण जाले देंवसार जाले तूं मागणें कोत्ता आसतना गर्वान बदताय गर्वान फुल्लाय बेश्टें मागणें बडबड ते बायलेचो बडबड जाले ते भाशेन आनीक ही बायलेन ही ल्हान विकाय चिजून पळयली आनीक तिणें ती बायलेक चिजून आतां कितें म्हणटा तें बरें कोण आयकात म्हणात सगळें बरोबर म्हणात 28 तेन्ना पुर्ती पाडून जेजून तिका म्हणलें ए बायले व्हड तुजो बाबाट तुका जाय तशें जावं आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली तिची धूव तेच घडयेक बरी जाली तेच घडयेक पयलें ते बायले कितें म्हणलोलें पयलें ते बायले कितें म्हणलें जेजून तूं कोण सुणे आनी आतां कितें म्हणलां ते बायलेक
हे बायले ओढ तुझो ओढ बावाट ओढ ओढ तुझो बावाट पयले गरज मागणें करता आसतना बाबात. जाय जाण हांव सांगता, सदांच सांगता, हांव नको जितले इगोजांनी गेलां तितले इगोजें सांगलां. आतां रिसंटली कोण आयिल्लो सांत दिसेवा सावन, फादर हांव सगळें तुवें शिकयलो तें सगळें उडगां आसना रे फादर. म्हाका 4 वर्सां ह्या आमच्या गांवांत तुवें शिकयलोलें तें म्हाका सगळें उडगास ना. पूण एक तुगे उतर न्हू सांग, घांटी माना हांव. कितें एक तुगे सारकें कितें कोन्न आहा, घांटी मान आहा. आनी कितें रे तें फादर सदां सांगिल्लें आमकां, आमगे लोकांक सदां सांगिल्लें तुवें तें म्हणल्यार आमी हांबरी. आमी कोण हांबरी. हांबरी कितें मागीर खूंय गेल्लो खूंय ना. आनी कितें हाडलें, कितुली वेस्तां रे फादर, कितुली देवसांव रे, कितल्यो लादायनी रे, कितल्या वर्सांच्यो सायबिणी रे, कितले तेर्स फादर. सगळें घडये थोडें भोव विसरलो हांव, पूण हें विसरलो ना. बाबात ना, बाबात ना. हे बायले बाबात नासलो. जेसून तिका कितें म्हणलें, तो भावात तपासलो, तो भावात गोट केलो आनी कितें म्हणलें तिका, कितें म्हणलें पयलें उतर कितें म्हणलां, ही बायले वोड तुजो बावाड. वोड तुजो भावात. केन्ना तुका म्हणला कितलो वोड तुजो भावात पळय तूं. पळय जेन्ना तुका देव मेळटा तेन्ना तुजो भावात वाडटा. देवा उतर तूं आयकता न्ही, तो मनान खासान तूं फुडें सरता. शेजारणीचो हेंचो राग द्वेश सगळो पयस दवरता. आनी तुका जाय तशें जावं. कितें जाय आसलें तिका, केन्ना ते बायले कितें जाय आसलें, तिची दुयेक जोर आयिल्लो. हय जोर येयल्लो, खोंकली मारताली. कितें नेश, कितें जालें तिचे दुयेक, पांय दुखतालो. कितें जाल्लें तिचे दुयेक, देंवचार बसलो. तितलें सोंपें न्हू देंवचार काडूंक. आनी मागीर तुका जाय तशें जावन तिचे दुयेक 30 घोडयेक कितें जाली तिची Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जाय जाण आमी देवाशी येता. कशी येता तुमी चॅक करात. हांव देवाशी येता, देवाक मेळूंक येता. येवपा जाय म्हण येयला हांबरी. हांव देवाक मेळूंक येता, देवाक भेटूंक येता, देवाक पळोवंक येता. आडकुडी जायते आहात, प्रश्न जायते आहात. दुसरी वस्त बाबा न्हू, हांव देवाशी येता आसतना सदांच सांगता ल्हानविकाय आपणायात. कितें आपणायात, कितें आपणायात, ल्हानविकाय. ल्हानवीक सा कोणाचो एक वॉलंटियर लेगून सांगलें, आगो बाय हिंगा बोस. कोणें सांगलें जावं येता हें, देवान सांगलें जावं येता. देवान सांगलें जावं येता. उडगासर ती कोणी तुजी दुस्मान जायत, पूण दुस्माना वरवीं देवान तुका सांगलें जावं येता. आनी ल्हानविकाय तूं आपणायशी. ती भायलीच कशी ल्हानविकाय जाली ती. देव जाय त्या देण्यांनी भरता. कोणाक, गर्विश्तांक. गर्विश्तांक ना, कोणाक देण्यांनी भरता, कोणाक, ल्हानविकांक. पळयात उक्ती करात. Luke chapter 1 verse 52 and 51 सान हांगासर पळयात. 50 मारिया बरी उतरां उच्चारता ती. 49 हांगासर स्टार्ट करात. Luke chapter 1 verse 49. मारीचें जिवीत पळय, काय बरें जिवीत तें.
फकत मारेचे फोटो घेयलो ना, मारे जिवीत आमचे जिवीत, जेजूचे जिवीत आमचे जिवीत. 49 Luke chapter 1 verse 49 all together. 1 2 3 4 म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्या ताणें, सोर बोलिश्तो पवित्र ताचें नांव, ताची भोक्ती करतल्यांक पावता, पिणकेचे पिणकेक दया, आपल्या आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान घर दोतल्यांक दुस पडयता, रिकामे धाडटा. कितली नवा ना, कितले फायदो ना बाबडलो, फायदो ना, फायदो ना. आनी फायदो ना ते करूनय बी फायदो ना. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. जाय ती नव्यानं केली आनी कांय तर फायदो ना, ते कित्याक? जाय ते रांदलें, जिवपाक जाय तितलें रांदूंक जाय न्हू, वय वो ना. जाय तें रांदलें, कुसयलें, पिड्यार केलें, फायदो कितें? म्हणटरी आपली बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान घर दोतल्यांक दुस पडयता. देखून हांव देवा मुखार येता तेन्ना, देवा मुखार येता तेन्ना, भावा भयणी मदीं जियेता तेन्ना कितें पयस करूंक फावो? कोणाक पडना? देवाक आनी गर्वाक, देवाक आनी गर्वाक पडना. गर्व कोणा कडल्यान येता? देंवचारा कडल्यान येता. आनी तूं गर्वान जियेताय तेन्ना देवा बोलीन कांय फायदो ना. कित्याक तुजी देवाची नदर तुजी आसा जायत, पूण तुजी नदर देवाची ना, तुजी नदर तुज्या गर्वाचेर आहा. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. 52 पदवीदाराक तो सोदरा वयले शेवटी हापरी येयलें, वर्सां येयत हाय, खंय गेल्ली, हुयना. आनी कितें हाडलें? कांय ना, तें जिवीत, तें जिवीत. समज कोणाक एक भुरगें 10 वर्सां जालीं एविसन इस्कॉलाक वयता. कितलीं वर्सां जालीं? 10 वर्सां जालीं एविसन इस्कॉलाक वयता. तेजे बरें कॅनडा वचूंक सोदता. 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां जाल्या उपरांत चडशें तें भुरगें खंय आसूंक जाय तुमगे भाशेन? कितले पावूंक जाय? कितले पावूंक जाय? फर्स्ट क्लासान स्टार्ट जालें, KG 1 2 नाका. कितले आसूंक जाय? 10 वर्सां जालीं भुरगें खंय आसूंक जाय? खंयचे स्टँडर्ड आसूंक जाय रे कॅनड? 10 वर्सां खंयचे स्टँडर्ड आसूंक जाय? 10 वर्सां जालीं इस्कॉलाक वयता. कितले आसूंक जाय? 10th आसूंक जाय. 10th आसूं नाका, पूण भोंगो एविसन फर्स्टाकू आहा. कितले जाणां खुशाल जातलीं? एविसन खुशाल जातलो तूं? 10 वर्सां जालीं इस्कॉलाक वयता, पूण कितें आहा? फर्स्टाकू आहा. पूण आसूं जाय आसलो खंय? खंय वसूं जाय आसलो? 10वीक आसूं जाय आसलो. 10th 10 वर्सां काबार जालो जाल्यार 11वी आसूं जाय आसलो. पूण कितलेक आहा? थोड्यांक तुमी इस्कॉलाक येवपाक लागल्यार 50 वर्सां जालीं, थोड्यांक 60 वर्सां जालीं, थोड्यांक 80 वर्सां जालीं, थोड्यांनी एक पांयो खंय दवरला? सिमतरीन दवरला. पूण कितलेक आहा तूं? फर्स्टाकू आहाय. आनी तेका शिकोवनाका, तें फर्स्टाकू रावंक जाय. जाय जाण आहात आमी, जाय जाण आहात आमी 40 वर्सां जालीं इस्कॉलाक येवपाक लागल्यार, पूण कितले आहाय? फर्स्टाकू आहाय. भावात वाडना, जिवीत बदलना, देवीक अनुभव जायना, हें केलना तें केलना तें केलना, बेश्यो आपल्याच्यो गजाली त्यो. जिवीत बदलना आनी भावात वाडना. थोडो सूड हे बाबत खातीर मागात. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. ती बायल जेजू मुखार संगी पडली.
देव कोण तो तिणें ओळखून घेतलो. हे वेळार जेजू मुखार आमी दिमीर रावया. जेजू मुखार आमी दिमीर रावया. आनी आमच्या भावाता खातीर मागुया. आमच्या भावाता खातीर मागुया. आमच्या भुरग्यां खातीर मागुया. आमचे भविष्य खातीर मागुया. देवाचें उतर पोरगोट्टोल्यां खातीर मागुया. जंय नवसणी येवंक जाय ती नवसणी येवचे खातीर मागुया. Gesù, tu smosorà. Gesù, tu smacasa. Alleluia, Gesù, tu smosorà. Gesù, tus makasa arga tuka suti tuka arga tuka suti दुनिया मुझे बाबात पड़े. Lord, increase my faith. Lord, I may grow in your power. Lord, I may know you who is God. Jesus, tu smosode. Jesus, tu smosoji. Hallelujah, Jesus, tu smosode. Jesus, tu smosoji. Arga tuka sugi walla suti tuka arga tuka suti tuka Jesus, tu smojiso. Jesus, tu smojiva. Arga tuka suti tuka arga
Hallelujah. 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 Hallelujah.